नमस्कार. आयच्या ह्या मुलाखतीक तुमकां सगळ्यांक येवकार. इश्टानो, अशें म्हणटात की मनीसपण हें सगळ्यांत व्हडलें धर्म. त्या धर्माच्या बुनयादीचेर जो मनीस उबो रावता तो अनंत काळ टिकता. अशेंच एक व्यक्तिमत्व आयज आमचे मदीं आसात आनी त्या व्यक्तिमत्वाक आयच्या ह्या मुलाखतींक आमी येवकारता. त्या व्यक्तिमत्वाचें नांव बाब दिग्विजीत चव्हाण. सर, तुमकां येवकारता. इश्टानो, बाब दिग्विजीत चव्हाण हे 34 वर्साचे एक युवा कार्यकर्ते आसात. तांच्यांनी कितलेशाच वाठारांनी वचून लोकांक मदत केल्या. तांच्या ह्या मदतीची वा तांच्या ह्या कार्याची आमी तोखणाय करता आनी आयज ही मुलाखत तांचे कडेन घडोवन हाडटात. बाब दिग्विजीत, तुमचे खातीर एक सुरवेचो असो प्रश्न म्हणुया आमी. तुमचें भुरगेपण कशें गेलें वा तुमची एक थोडक्यान वळख आमच्या रसिक प्रेक्षकांक तुमी घडयशात. नमस्कार सगळ्यांक. म्हाजें भुरगेपण स्टार्ट जाल्लें आमी गोंयान जाल्लो हांव. आके शहरान हांगा जाल्लो आनी स्कुलींग म्हाजें जालें मनविका स्कुलान आनी तेजे मागीर 5थांतल्यान मागीर हांव लॉयला स्कुलान म्हाजें एडमिशन जालें आनी 8th स्टँडर्डान म्हाजो डॅडी एक्सपायर जालो. तेन्ना आमचे सगळे कितले आशिल्ले आमचे काकान बीन कितें आसा तें आमकां ऑलमोस्ट प्रॉब्लमॅटीक सिट्युएशनान हाडून दवरिल्लो. सो म्हाका स्कूल डिस्कंटिन्यू करपाक पडलें. मम्मीक स्कुलाची फीज सुद्दां भरपाक कठीण जातालें. मम्मी घरांनी आमची मसाले विकपाक वताली. आमी बरे लायफस्टायल जियेताले, तितूंतल्यान सडनली आमकां असलो टायम पळोवपाक पडलो की कांयच नाशिल्लें. जेवपाचें सुद्दां आमचो विचार करपाक पडटालो. सो मम्मी एक कडेन कामाक वताली, मसाले वांटपाक नाल्यार खंयचे सुपर मार्केटान कामाक आशिल्ली मम्मी, आनी हांवूय बी कामाक वतालो खंय स्कूल कॅन्टिनान नाल्यार खंय कामाक वतालो, कितें एड्युकेशन कांयच नाशिल्लें. आनी मागीर कशें तरी थोडे पयशे एकठांय घेवन गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंटान म्हाका एडमिशन मेळ्ळें आनी 6 मंथ्साचो कोर्स तो. पूण म्हाजे स्किल्स पळोवन तेंच्यांनी 2 म्हयन्यानूच म्हाका एक्चुली कोर्स कंप्लीट जालो म्हणून असो म्हाका जॉब ऑफर मेळ्ळी म्हाका पार्क हयात गोवा रिजॉर्टान. सो तितून म्हाका जॉब ट्रेनी म्हणून म्हाका ऑफर मेळ्ळी. थंयच्यान हांव थंय डायरेक्ट जॉयन जालो आनी मागीर सरांनी आनी म्हाज्या इन्स्टिट्यूटांनी म्हाका इमिजिएटली सर्टिफिकेट दिली. 6 मंथ्स कंप्लिशन सर्टिफिकेट सुद्दां दिली, कित्याक आय वॉज मोर एक्टीव एंड फास्ट. आनी तेज्या पयलीं सुद्दां हांवें खूब हॉटेलांनी काम केलें, बीच शेकार काम केलें, आसा तितले पॉसिबल कामां केले, आयदन धुवपाची जावं कितेंय जावं. सो केन्ना काम आमचे डॅडीन केन्नाच शिकोवना की खंयचेंय काम व्हड नाल्यार धाकटें आसा म्हणून. खंयचेंय काम करून आपणाक एक बिजी दवरपाक जाय लायफान आनी केन्नाय कितें जोडटा तितूंतले एटलिस्ट एक 5 to 10% सद्दां कोणाक दान करपाक जाय म्हणून. एंड दॅट वॉज देर इज अ लॉट ऑफ खूब इंट्रोडक्शन आसा, पूण वी हॅव टू कट इट शॉर्ट एंड लेट अस गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन. हय, इश्टानो, अशें म्हणटात की परिस्थिती जी आसता, सिच्युएशन जी आसता वा एक्सपिरियन्स जो आसता तो सगळ्यांत व्हडलो शिक्षक आसता मनीस जिणेक. जेन्ना आपल्याक ते अणभव येता तातूंतल्यान मनीस जे शिकता तेंच खरें शिक्षण. आनी बाब दिग्विजीताच्या लायफान, ताच्या जिणेन जे अणभव तांणी अणभवल्यात तातूंतल्यान ते खूब कितें शिकल्यात आनी तांचे कडल्यान तुमी सगळे शिकतात आनी शिकत रावतले. तांणी सांगिल्ल्या प्रमाण तांच्या जिणेंतलो एक असो अणभव तांच्या बापायच्या निधना उपरांत तांची लायफ जी आसा तांणी स्वता सांगलें की कशे तरेन तें एकदम बदलच गेलें आनी थंयच्यान तें घडलें. इश्टानो, आतां मेरेन आमकां कळ्ळ्यात ते कशे तरेन लोकां मेरेन पावल्यात, पूण तांणी एक्झॅक्टली कशे तरेन लोकांक मदत केल्या तें आमी तांच्या तोंडांतल्यानच आयकुया. बाब दिग्विजीत, तुमी लोकांक कशे तरेन पावल्यात तें आमकां सांगशात. म्हाजें आतां हे लोकांक मदत करपाचें आतां सद्या आतांच करून हांवें पास्ट 9 ते 10 वर्सां जालीं म्हाका हांव करत आसा बिजनसान भितर सरला तेन्नाच्यान. खंय वाटेर मेळटा कोण जाल्यार हांव खंयचो ट्युरिस्ट जावं गोंयान येयला, आडकला खंय, तांकां रूम मेळना, तांकां घरा हाडून तांकां ट्रिटमेंट दिवपाची, जावं गरीब लोकांक जेवण मेळना आनी खुबशे जनावरांक सुद्दां रस्त्यार बी जेवण मेळना आनी ते खुबशे गोश्टी हांव करत येयला. तुमी म्हणत आयल्यात की तुमी हे जे लोकांक मदत करपाचें कार्य आसा तें तुमी सतत करत आसात हाचे पयलीं.
ह्या पेंडेमिकान अशें वेगळें कितें थारले वा तुमी वेगळें कितें केलें जाचे वरवीं तुमी लोकां मेरेन पावले? खूब वर्सां जालीं पूण हे पेंडामिकान हांवें सगळे सोशल मिडियाचेर घातला कित्याक तर लोकांनी म्हाका फॉलो करपाक जाय आनी इन्स्पिरेशन म्हणून कशें करपाक जाता. म्हाजे फ्रेंड बी सगळे चिंत्ताले बाबा हो कांयच नाशिल्लें, एड्युकेशन नाशिल्लें हेजे कडेन, हो कशे इतले पयशे लोकांचेर घालता म्हणून. आपणाले बोळसांतले पयशे केन्नाय एक रुपया सुद्दां भायर काडपाक कश्टाचे पयशे खूब मुश्कील जाता. पूण एक लायफ अशी आसता की दुसऱ्यांचे सपोज समजोवपाक लागले आमी की दुसऱ्यांकूय आमचे भशेन प्रॉब्लेम जातले की यू पूट युअर सेल्फ इन द शूज ऑफ अदर्स, देन यू वील अंडरस्टँड वॉट इज द पेन. म्हाका कट पडलो म्हणून म्हाकाच कळटलें, दुसरे कोणेन फक्त येवन सांगताले गेट वेल सून म्हणून. पूण तें दूख कितें आसा तें म्हाकाच जाणवतलें. सो तशें हांवें स्टार्ट केल्लें पेंडेमिकान. पयलीं एक 100 लोकांक रांदून जेवण वचून वांटलें तेन्ना कळलें की 100 लोकांचे पावपाना म्हणून. सो दुसरे दिसा आमी 500 केले, तिसरे दिसा आमी आनी एक कितें 1,500 सुमार जाले आनी मागीर चवथ्या दिसाच्यान आमी 2,000 लोकांक जेवण रांदून घालताले. ते लेबरर्स आशिल्ले, मायग्रंट्स आशिल्ले रेल्वे स्टेशनार बीन, खूब सफर करताले हे सगळे. जेवणाक लागून, उदकाक लागून, रावपाक लागून, तेंचे कडेन मास्क नाशिल्ले, ते सगळे आमी कंटिन्युअस प्रोवायड केले एवरी डे टील टुडे अँड इट वील बी फॉर एवर. जेवण पावप ह्या पेंडेमिकान वा राशन दिवप हाचे भायरूय तुमी जायतीं कामां केल्यात, ते आमी अभ्यासला. त्या कामा बद्दल आमकां कितें सांगशात? हांवें स्टार्ट केलें त्या पेंडेमिकान आमी स्टार्ट केलें तुमकां सांगपा म्हणल्यार जेवण रांदून दिवपाचें एक सेपरेट, आनी आमी ऑलमोस्ट 3 लाख प्लस लोकांक आमी राशन पावयलां. प्लस 11 सर्जरी केल्या. ही पयलींची स्टॅटिस्टिक्स, म्हाजे डिटेल्स कितें आसात ते आतां आनी वाडलेले आसात. सो 11 फ्री सर्जरी केल्या, इन्क्लुडींग ब्रेस्ट कॅन्सर सर्जरी, ओवरी कॅन्सर सर्जरीज आनी लेग एम्प्युटेशन जावं मल्टिपल सर्जरीज केल्यात आमी. किडनी बिकॉज ऑफ किडनीज सुद्दां यंग भुरगे 12-14 वर्साचे सफर करताले, तांकां मेडिकेशन म्हारग जाय आशिल्लें आनी तेन्ना आमचे GMC बंद आशिल्ले फॉर सर्जरीज एन ऑल. पूण हांकां त्रास जातालो तांकां हांवें प्रायवेट हॉस्पिटलांनी वचून खूब म्हाजे बोळसाचे पयशे घालून हांवें तांकां ऑपरेट करून घेतल्या. फायनान्शियल सपोर्ट टू म्युझिशियन आमचो आतां लग्नाचो सिजन आमचो, तितून तेंचे ऑलरेडी बुकिंग्स आसतात, एडवान्स घेतलेलो आसता, तांकां रिटर्न करपाक पडलेलो आसता एडवान्स. घरांतली तेंची परिस्थिती सारकी कठीण जाली, तांकां देस्पेसाक पयशे नाशिल्ले आनी भुरग्यांचे दूद जावं, तेंचे इन्स्टॉलमेंट जावं, थोड्यांचे गाडी तांकां परते रिटर्न करपाक पडले तांकां, कित्याक बँकांतल्यान फोन येयल्ले आनी ते आमचे गव्हर्मेंटान वेव ऑफ करूना. सो खुबशे प्रॉब्लेम तशे जाले. सो म्युझिशियनांक फायनान्शियल सपोर्ट. मागीर आसाम फ्लड रिलीफ, तेन्ना आसाम फ्लड येयल्लो आनी थंय प्रॉब्लम्स चलताले. सो टायम्स ऑफ इंडिया ग्रुपांतल्यान हांवें तांकां फंड्स डोनेट केल्ले, रायट फ्रॉम लेडीज टू चिल्ड्रन, आनी तांकां दूद जावं, सॅनिटरी पॅड्स जावं, नाजाल्यार जेवण जावं, सगळ्यांक लागून. तुमी फक्त मनशाकूच न्हय तर ह्या पेंडेमिकान जनावरांची सुद्दां खूब कुयदाद घेतल्या, ताचे बद्दल आमकां कितें सांगशात? फूड एंड वॉटर फॉर स्ट्रे डॉग्स, कॅट्स एंड कावज. आतां म्हागेले फेसबुकार सपोज दिग्विजीत चव्हाण म्हणून तुमी पेज फॉलो केली जाल्यार तेजेर तुमकां दिश्टी पडटलें आसा तितले मडगांवान कितले स्ट्रे एनिमल्स आसा. सगळ्यांक आमी पेडिग्री जावं म्हण तूं, रांदलेलें शीत जावं म्हण तूं, सगळी कडेन वचून हांवें जेवण पावयलां सगळें. तांकां सिमेंटेड पॉट्स केल्ले, तितून उदक घालून डेली म्हाज्या भुरग्यांक धाडटलो थंय उदक भरून येवपाक सगळे पोटांनी. सो दे यूज टू डू दॅट जॉब ऑफ फिलींग द वॉटर्स ऑल्सो. आनी प्रोवायडेड फायनान्शियल सपोर्ट टू बायक पायलट्स, मोटरसायकल पायलट जे आसात तांकांय खूब त्रास जाले. तांकां राशन जावं, तेंची वखदां घेवपाक प्रेशराची, डायबिटीसाची, फायनान्शियल सपोर्ट सुद्दां तांकां. आनी प्लस कॅन्सर पेशंटाक हांव किमोथेरपी एवरी मंथ आसता, तीय हांव पे करता. कोणाक 14,000, कोणाक 6,000, कोणाक 8,000, ती एवरी मंथ हांवें तांकां प्रॉमीस केला. म्हाजो बिझनस चलता आनी हांव जितो आसा तेन्ना म्हणसर हांव तांकां सपोर्ट करतलो आनी ट्रिटमेंटाक तेंचे सदांच पयशे दितलो म्हणून. ताका लागून ते म्हाका मोटिवेशनान दवरता की म्हाका डेली उठून कामाक वचपा जाय, न्यू बिझनस स्टार्ट करपाक जाय, न्यू इन्वेस्टमेंट्स करपा जाय आनी तेजे इंट्रस्टाचे जे पयशे येता ते पयशांनी म्हाका लोकांक डेली मल्टिप्लाय करपाक मेळटा म्हाका सपोर्ट म्हाजो. तसो हांवें म्हाजो बिझनस डेवलप केला आनी म्हागेलो फायनान्सीस मॅनेज केला, म्हणून हांव इतले लाखांनी लोकांक पावपाक शकता.
आणि वी हॅव इवन प्रोवायडेड फायनान्शियल सपोर्ट टू ब्रदर्स टू स्टार्ट फिशींग बिझनस निल्या खंयचे गाड्याचो बिझनस जावं नुस्त्याचो बिझनस जावं एक 10,000 रुपया घेवन नुस्तें घेवन ताका रस्त्या सायडीन बिझनस करपा जाय तसलोय सपोर्ट दिल्लो आसा खूब जाणांक. बॉम्बे सुद्दां आमी फंड्स डोनेट केल्ले, पुणा सुद्दां फंड्स डोनेट केल्ले, मागीर वेस्ट बेंगॉल, दिल्ली. स्टुडंट्स म्हाजे व्हिडिओ पळोवन म्हाका कॉल करताले, तांकां 500-500 रुपया गुगल पे जावं नाजाल्यार अकावंट ट्रान्सफर जावं, कित्याक तेंचे पेरंट्सूय त्रासान आशिल्ले विदावट जॉब्स, तांकां जेवण तेंचें राशन घेवपाक पयशे नासलेले. सो एवरी वीक आमी तांकां डोनेट करताले पयशे. भुरगे खंयच्यानूय कॉल करूं तेंचे आवय बापूय म्हाका फोन मारताले, गोंयान खंय तरी अडकल्ले आसात म्हणून तांकां व्हरून राशन पावयतालो. सो तोय सपोर्ट केल्लो आसा लोकांक. मागीर सगळे बॉर्डराचेर आमचे पुलीस कर्मी आशिल्ले, तांकां प्रॉपर फॅन नाशिल्ले, व्हेंटिलेटर नाशिल्ले, कांय ना, तांकां कुलर्स डोनेट केल्या. सगळे बॉर्डरीचेर कुलर्स डोनेट केल्या, PPE किट्स डोनेट केल्या, मास्क डोनेट केल्या सगळ्यांक. हांव पयलो आशिल्लो मडगांवान 18,000 लिटर सॅनिटायझर घेवन आख्खे मडगांव सिटीन टँकर घेवन हांवें सॅनिटायज केल्ले. सगळे 5 पुलीस स्टेशन मेन मडगांव, वास्को, फोंडा, म्हापसा अशे पुलीस स्टेशन हांवें खूद वचून स्वता सॅनिटायज केले लोकांक धाडनासतना. आमचे मडगांव मार्केट, SPDA मार्केट जावं, गांधी मार्केट जावं, सगळे हांवें खूद वचून सॅनिटायज केल्ले. एवरी डे वचून फॉगिंग, सॅनिटायझींग डेली करतालो. असले सगळे कामां हांवें म्हळ्यार आनी खूब आसात बारीक बारीक कामां. नेत्रावळी गांवांनी वचून, सांगे जावं, बिचोली जावं, मांद्रे जावं, काणकोण जावं, लोकांनी घरां मोडलेलीं पावसांनी, ती घरां तेंची वयले रूफ मोडिल्ले ते सगळे रिपेर करून दिल्या. तुमी आज उलयले तातूंतल्यान खुबशें आमकां तुमचे बद्दल कळ्ळें, जें आमी हाचे पयलीं इंटरव्यू घेवचे पयलीं आमी जाणून घेतिल्ले फ्रॉम अदर सोर्सीस म्हणून येता, आनी तेच आयज तुमचे कडल्यान परत आयकले. तुमी जेन्ना अशीं लोकांची कामां करता, लोकां खातीर मदत करता, त्या वेळार तुमकां लोक बरें मागता तुमचे खातीर, तांचो आशिर्वाद तुमचेर सदांच आसता. तुमकां अशें दिसता की तोच आशिर्वाद वा तांची उतरां जीं आसा ती तुमची अपुरबाय करता, तुस्त करता, तीच उतरां तुमच्या जिवितान तुमकां मुखार सरपाक प्रेरीत करता वा प्रोत्साहीत करता? हय, नाव इट इज सेड की हेल्प समबडी विदावट एक्सपेक्टींग एनीथींग इन रिटर्न. आतां तांकां ब्लेसिंग्स दिवनी म्हाका, नाल्यार थोडे अशे लोक आशिल्ले की हांव चड पयशे मागताले, हांव तांकां पावपाक अशे 20,000 मागले जाल्यार म्हाज्यान 5,000 दिवपा जाताले. तेंच्यान अशें म्हाका उतरां म्हणलीं की आपूण भीक मागना तुजे कडेन, तुका दिवपा जाल्यार दी, तूं बेश्टोच शो मारनाका. खुबशे मनशा कडेन जालें म्हाजें इंटरेक्शन. पण म्हाजें म्हणणें कितें आसा की हे ब्लेसिंग्स जसो तो म्हणटा की इट कम्स इन 10 फोल्ड्स. एकट्याक कोणाक बरें कर तूं 10 पटीन म्हाका मेळटलें. तशें म्हाजे लायफान खऱ्यांनीच जाल्लें आसा. अनुभव खूब आसा म्हाका, हेजो एक्सपिरियन्स खूब आसा. आनी स्वता पयला एक दोग जाणांक बेश्टोच हेल्प केलो. दुसरे दिसाक म्हाका म्हळ्यार ते दिसा एक तर न्हीद सारकी पडटा, कोणा रीण ना, तुमी कोणाक चिटींग केल्लें ना आनी कोणाक हेल्प केलें जाल्यार ते दिसा म्हणजे डेली रातचें न्हिदपाक तुका टेन्शन जायना की तुवें कोणाचें वायट केल्लें ना. गिवींग इज अ व्हेरी गूड रेमेडी. तुमकां खूब खुशालकाय येता की कोणाक एक मदत करपाक पावलो तूं. लायफान खुबशे चॅलेंजीस येयल्यात आनी आय हॅव टेकन दोज चॅलेंजीस ऑन फॉर फ्रंट फूट. म्हाका केन्नाच कित्याची भिरांत नाशिल्ली, कित्याक आय हॅड वील पॉवर टू डू एनीथींग दॅट इज थ्रोन एट मी. आय हॅड टेकन दोज चॅलेंजीस अँड आय वूड ऑलवेज लायक टू शेअर दीस. आनी ताका लागून हांव हे 7-8 म्हयन्यान व्हिडिओ घालतालो. पयलीं लज दिसताली म्हाका, कॅमेरा फेसूच करपाक लज दिसताली. पूण हे पेंडेमीक अशें येयलें की म्हाका काडपाकूच पडले व्हिडिओ की बाबा सगळ्यांनी भायर येवन एकमेका एक फॅमिलीक तरी हेल्प केलें जाल्यार खूब मदत जाता आसतली लोकांक. कित्याक आमी इतले जोडटात, म्हाजे फ्रेंड्सूय खूब जोडटात, पूण तेंचे आपणाले ओन कार्य आसतात तेंची करपाक, कितें फॉरेन ट्रीप करपाची, म्हारग गाडी घेवपाची. आतां हे लॉकडावनान हांवें मोडल्या तितले पयशे हांवें बरी व्हडली गाडी घेवन म्हाज्यान हें भोंवपा जातालें. पूण तें कितें सेल्फ सॅटिस्फॅक्शन तितलेंच फक्त म्हाकाच लागून. पूण सायडीन हांवें कितें बरेंपण केलां तें म्हजे भुरगेय पळोवपानात, ना फाल्यां कोण उलोवपाना, नाजाल्यार ते प्रॅक्टीस केन्ना करपाना. इश्टानू अशें म्हणटात की मनशाचें जें व्हडपण आसा वा व्हडविकाय आसा ती ताणें कितलें पुजायलें वा कितलें एकठायलें हाचे वयल्यान जायना, तर ताणें कितलें लोकां खातीर दिलें, कितलें दान केलें हाचे वयल्यान जाता.
आयज आमी जांची मुलाखत घेतली तांची जिणूय अशीच आसा. लोकां खातीर आपूण कितें केलें हाचें तांकां सॅटिस्फॅक्शन आसा, समाधान आसा. बाब दिग्विजय चव्हाण, तुमच्या ह्या प्रवासा खातीर तुमकां हांव यश आवडयतां आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आयची मुलाखत खऱ्यांनीच बरी रंगली. तांकां जे लोकां खातीर काम करपाचें आशिल्लें तें कितें कितें तांणी केलें तें आमी जाणून घेतलें. कांय गजाली आमकां खबर आशिल्ल्यो त्यो आयज तांचे कडल्यान परत आयकल्यो. कांय गजाली आमकां खबर नाशिल्ल्यो त्योय आयकल्यो. आनी हातूंतल्यान मनीसपण राखप, मनीसपणान जगप हो मंत्रमुग्ध जो ब्रीद मंत्र जो आसा तो आमी आयज आपणायलो. आनी अशेंच सदांच आमी लोकां खातीर मदत करपाची, लोकां खातीर पावपाचें अशी जी मॅसेज आसा ती आयज तांच्यांनी आमकां दिल्ली आसा. तांच्या मुखावेल्या प्रवासा खातीर तांकां परत एक फावट यश भेटयता आनी हें सोंपयता. देव बरें करूं.